काल एक येयलो रिपोर्ट येयलो NIOचो आनी कितें जालें ते म्हणटा की जे म्हादईचें डायवर्जन आहा तेजो गोंयचेर इम्पॅक्ट जावचो ना म्हणून तुमचें हेजेर मत कितें आहा? राष्ट्रीय समुद्र विज्ञान संस्था जी आसा ही आमच्या देशांतली सर्वोच्च संस्था आसा आनी तेंचे 3 शास्त्रज्ञ जे आसा ते एक निबंध बरयता आनी हो निबंध एका प्रतिष्ठीत जर्नलान प्रकाशीत जाल्लो आसा। पूण तो निबंध जो आसा तो एकंदर त्या परिसरान जे पर्जन्यमान आसा पावस पडटा त्याचो जो उपलब्ध डेटा आसा त्याचो अभ्यास करून तेंच्यांनी हो निष्कर्ष काढलेलो आसा। हे तिगूय शास्त्रज्ञ जे आसा हे अजिबात म्हादईच्या खोऱ्यान गेल्ले ना किंवा प्रत्यक्ष त्या वाठारान कितें परिस्थिती आसा, जंगल थंय कशें आसा, एकंदर त्या जंगलाचेर कितें परिणाम जातालो, मागीर उदक जर वळोवन येयलें जाल्यार तेचे दुश्परिणाम जे आसा जाल्यार त्या रानटी जनावरांक कशें भोगचें पडटाल्यो ह्या संदर्भात तेंच्यांनी अभ्यास करूंक ना। तेंच्यांनी ज्यो उपाय योजना तेतून सुचयल्ल्यो आसा तेतूंतल्यान म्हाका हास्य काय रडचें हें कळना की येदे व्हडले शास्त्रज्ञ जे आसा तेंच्यांनी त्या वाठाराक भेट दिवपाक जाय आसली आनी तुमी जेन्ना जबाबदार अहवाल प्रकाशीत करता तेन्ना त्या वाठारांतल्या लोकांचो त्या गजालीन आस्पाव करपाक जाय आसलो। कारण आमी जेन्ना निबंध लिहिता तेन्ना तो निबंध वस्तुनिश्ठ जावचो आनी तेतून खंयच्याच पक्षाची बाजू घेवची न्हू ही जबाबदारी त्या लोकांची आसली। पूण त्या शास्त्रज्ञांनी ते तशें करूंक ना आनी एकंदर जो अहवाल बरयल्लो आसा तेतून तेंच्यांनी बरयला की पर्यावरणाचेर वन्यजीवाचेर व्हडलेशे दुश्परिणाम जावचे ना। तुम्ही कशें सांगूंक शकता जावचे ना? कारण हो विशय जो आसा हो सध्या सर्वोच्च न्यायालयान पावलेलो आसा आनी सर्वोच्च न्यायालयान ह्या विशयाचेर आतां हेच्या फुडें निर्णय जावपाचो आसा। त्या शिवाय गोंय सरकारान केंद्रीय वन पर्यावरण हवामान बदल मंत्रालय आसा तेंचे कडेन आपली बाजू मांडलेली आसा। राष्ट्रीय वन्यजीव सल्लागारान अजून लेगीत कर्नाटकाक परवाने दिवंक ना, कित्याक तांकां खबर आसा की हो टायगर कॉरिडॉर आसा, व्याघ्र भ्रमण मार्ग आसा आनी ह्या व्याघ्र भ्रमण मार्गान अशा प्रकारचो प्रकल्प येत जाल्यार कितें तेचे दुश्परिणाम जावंक शकता ही तांकां बेस बरी म्हायती आसा। हे जे शास्त्रज्ञ आसा ह्या शास्त्रज्ञांनी हो जो अहवाल तयार केल्लो आसा हो ते त्या संस्थेन बसून तयार केल्लो आसा आनी तांकां जी उपलब्ध म्हायती मेळिल्ली आसा त्याच्या आधारार केल्लो आसा। तेका लागून हो अहवाल जो आसा हो खरो म्हणजे डिसेंबर 2024 तेंच्यांनी हो निबंध दिल्लो आनी त्याच्या उपरांत तो निबंध प्रकाशीत जालो। 1 वर्साचो कालखंड तेका जाल्लो आसा। पूण अशें आसतना हेचेर बातमी जाता तेचे वयल्यान कळटा की कर्नाटक कशा पद्दतीन वेगवेगळी जी षडयंत्रां राबयता तेचीच ही एक मोहीम आसा आनी आपलो दबाव जो आसा तो एकंदर राष्ट्रीय स्तराचेर पडचो आनी आपलो मार्ग जो आसा तो निर्भय जावचो, तितून अडचण येवच्यो ना म्हणून परते परते कर्नाटक सरकार हे सगळे उपद्व्याप करता। पूण हो विशय सध्या सर्वोच्च न्यायालयान असल्या कारणान त्या अहवालाचो व्हडलोसो परिणाम जावचो ना। पूण एकंदर लोकांची दिशाभूल करपाच्या नदरेंतल्यान हो जो अहवाल आसा त्याचो वापर जो आसा हे कर्नाटक सरकार करताले आनी करीत आसा। सध्या गोंयभर वॉटर शॉर्टेजाचो इश्यू चालू आहा, लोक हेजेर उलयता, ताजेर तुमकां कितें सांगचे दिसता? आता उदकाचो जो प्रश्न निर्माण जाल्लो आसा तो मानव निर्मित आसा। गोंयान खरें म्हणजे आमच्या कडेन झरी आसा, बांयो आसा, तळी आसा आनी न्हंय आसा। हेचे उदक जर आमी व्यवस्थितपणान संवर्धन केलें, राखून दवरलें आनी ते जर वापर केले जाल्यार म्हाका दिसता की उदकाची ही जी शॉर्टेज निर्माण जाल्ली आसा तितूंतल्यान आमी आमचो सुटावो करून घेताले। आमी विसरूंक जायना की पयलींच्या तेंपार गोंयान ह्या दिसांनी चडांत चड वापर जो आसा ते झरीच्या उदकाचे करताले। आयज सगळ्यो झरी ज्यो आसा तेंचें अस्तित्व उरचें हेच्या खातीर आमच्या गोंयच्या समाजान कांयच केल्लें ना। आपली बाबा सिवेज टाकी खंय आसपाक जाय, टॉयलेट खंय आसपाक जाय किंवा कचरा आपूण उडयता तो खंय उडयता हेची लोकांक अजिबात दखल ना आनी तेका लागून उदकाचे स्रोत जे आसा ते इबाडीत जायत आसा, नश्ट जायत आसा। आमी जर हे राखून दवरले जाल्यार आमकां आतां आनी फुडें बी पिवपाचें उदक मेळटलें आनी तेच्या खातीर गोंयच्या लोकांनी येणारो कालखंड जो आसा हो भयानक आसा। उदका खातीर मारामार जातली हालींच आतां आमच्या कडेन सुरू जाल्ली आसा की शारांनी पिवपाचें उदक कशें किमती आसा तें आनी तें जर उदक जास्त किमती आमकां जावपाक जाय ते दुरापास्त जर जावंक जायना जाल्यार आमी ह्या नदरेंतल्यान यत्न करपाक जाय अशें म्हाका सांगनशें दिसता। सर हालीं तो बांबोली प्रोजेक्टाचो इश्यू जालो आनी तेन्ना ते सारके खोल गेले पळय तेन्ना तिका ते झरे सगळे तांकां मेवले पूण तांकां एक फायन म्हणून 5,000 दिले। तर असले हितून WRD समज तो 5,000 फायन दिता जाल्यार हितून आनी उदकाचें कशें हें जातलें?
खरें म्हणजे WRD जे आसा त्यांचो कारभार जो आसा तो खूप थंडपणान चलता. तेंच्यांनी हे दंड दिता आसतना लक्षात घेवपाक जाय की आमी उदकाचे जे पिवपाचे आणि शिंपणावळीचे जलस्रोत आसा ते उद्ध्वस्त करता आनी तेका तुम्ही 5,000 फायन दिवन हेतूंतल्यान तेंची सुटका जावची ना. कारण अशा लोकांक जास्तीत जास्त जर फायन दिली आणि त्याचो वापर जो आसा तो दुसरे कडेन किंवा त्याच वाठारान उदकाचे जे झरे आसा जलस्रोत आसा तेंची राखण करपा खातीर वापरलो जाल्यार म्हाका दिसता बरें जातालें. पूण आमचे जलस्रोत खातें जे आसा तेंच्यांनी ना वॉटर पॉलिसीचो अभ्यास करूंक ना. ती वॉटर पॉलिसी तयार केल्या आणि ते कोपऱ्याक मारून दवरलेली आसा आणि तेका लागून हे प्रश्न जे आसा हे अशेच गंभीर जाताले. खरें म्हणजे ते वॉटर पॉलिसीन खूप उपाययोजना सुचयलेले आसा आमी. पूण सरकार कशें आसा की आपालिपाचो खेळ करता आणि तेका लागून गोंयच्या लोकांचे पिवपाचें उदक जे आसा हे तेंच्या तोंडा पासून पयस वचत आसा. थँक्यू सर. थँक्यू.